3 वर्सांत गोंयच्या गोशाळांनी 2814 मायज गोरवांक मरण, खात्यान कारण स्पश्ट केल्लें ना. 2022 ते 25 मजगती गोशाळांक 83 कोटी मायज फंडींग. मायकल विश्वजीत काब्रालान विरेशाक कांय न्ही असो समजपाची चूक करची न्ही. सत्तरीत आयआयटीचेर हे आदीं तोंडको दिला. विरेशाचे परफॉर्मन्साची आर्जीत तोखणाय. दर वर्सा प्रमाण अंदूय 10 ते 12 ऑगस्ट मेरेन तिरंगा यात्रा. 13 ऑगस्ट सावन स्वतंत्रताय दिसा मेरेन हर घर तिरंगा. बीजेपीचो उलो, 14 तारखेर विभाजन विभीषिका दिसाची याद. एसी जेलांत सब कॉन्ट्रॅक्टर गोंयकार चलयता भायलो, 8 गोंयकारांक काडले म्हूण बोवाळ. कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा काडूंक ना, बोवाळा उपरांत घेतले कामार. मुख्यमंत्र्यान विधानसभेत उतर दिवनूय गोंयांत उबर कॅब सर्व्हिस नेटान. शेनवारा सकाळीं मोपा विमानतळार थळाव्या टॅक्सीवाल्यांनी धरलो उबरवाल्याक. जम्मू काश्मीराच्या कुलगाम वाठारांत ऑपरेशन आकाशाचो 10वो दीस. 2 जवानांक हुतात्मा, 4 जखमी, 2 आतंकवाद्यांक मारले. दाट जंगलात ऑपरेशन. ऑपरेशन सिंदुरात पाकिस्तानाची 6 फायटर जेट्स उडयली. S-400 and defence प्रणाली गेम चेंजर. पयलेच खेपे हवाई दळाचे मुखेल्यान सांगले आकडे. उत्तर काशीत जाल्ले ढगफुटी उपरांत धारालींत आनीक 2 मडीं सांपडलीं. 150 मायज लोकांक सुरक्षा दळान साल्वार केले. सुमार 250 अजुनूय बेपत्ता. पुतीन भारताक भेट दिवचे आदींच पुतीनाक मेळपाची ट्रंपाची तयारी. युक्रेन गैर थांबोवपाचे नदरेन 15 ऑगस्टा पयली बसका. पुतीन मागता पूर्व युक्रेन. गाझा पट्टीत घुसून बंदिस्तांक सोडोवंक आनी हमासाक पुराय काबार करपाचें ऑपरेशन. उपरांत इस्रायल गाझा ताब्यात दवरचें ना. प्रधानमंत्री नेतन्याहून केलें स्पश्ट.